गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो एक खुशखबरी आसा. आत्ता म्हाका घोवान कॉल केल्लो खंय तरी काजूनी खवळमी येयल्या तो गेल्लो दिसता बेश्टो पळोवपाक. आयज अमास आसा, दीप अमावास्या काय कितें म्हणटा ती. आनी हांव जेवन बसलेलें दनपारची जालें आनी देड काय कितें तरी आनी तो म्हाका यो खंय थंय पिशवी व्हरोन दिसता. सो हांव आतां वयता गाडी काडटा. सो गायज येतो अळमी आसा थंय पयलीं फोन रावन पळयता म्हाका. काजूंतल्यान वचपा जाय, गाडी वयर दवरल्या हांवें आनी हांगा चडटा आतां. हें मातशें डेंजर, हांगा म्हाका भंय दिसता चडपाक. तरी चडटा. वाट सोदची पडटली म्हाका, वाट सारकी खबर ना. फाटल्या दिसांनी आमी येयल्ली हांगा, पळयला आसतलो तुमी ब्लॉग. थंयच आसा पूण मातशी दुसरे कडेन अशी धड कशी आसा ते धडेर येयल्या खंय पळोवया. काडल्या काय ताका सांगलेलें हांवें थोडी दवर रे पळोवपाक काडटना, व्हिडियो काडपा जाय म्हाका म्हणून. आतां म्हाका वाटूय खबर ना. अशी दिसता वाट. खंय रे राव, कशी वाट. फोणकुलां आसा सगळ्या. दाखयता हांव कशी काडटा ती अळमी. आसा खंय उरल्या अर्दी काडपाची. ती फोणकूल काय कितें हांगा पोना वचत हांव आनी वाट. हे दवरल्या मरे थोडी. फोन करी तूं. मोबायल भितर आशिल्लो चार्जिंगे लायल्लो. जाणा हांव तो तें फाटल्यान म्हाका सांगो आयज 300 रुपया आशिल्ली म्हणून. सो गायज पळया कितली अळमी मेळ्ळी पूण फुल्लेली. काड काड धर पिशवी घे. आनी गायज व्ह्यू पळया हांगा, व्ह्यू पळया. कशी वाट आसा हांगा. ही फुल्ल्या सगळी मेळ्ळी. थंय येयल्ली खंय दवरल तर. आं ते कळे आशिल्ले ते. घरा कडेन आमी लक्ष मारून ना सकाळीं गेल्ली म्हणल्यार. अळमी प्लकर पळया गायज कितली अळमी. पूण चडशी फुल्लेलीच आसा. ही दिसता काल येयल्ली दिसता म्हाका. सकाळीं बीन काडली जाल्यार मेळटली आशिल्ली ती. ए रोहिणी हात घाल नाका थंय. भितर हात घाल नाका रे. आनी आसा तर सकयल आनी आसा रोय. थंय आसा आनी येयल्या. गाय जेते सकयलूय बीन येयल्या खंय. पूण म्हाका हांगा देंवपाक भंय दिसता. सगळी रोहिणी पळय, रोहिणीरूच उबी रावला हांगा. ही रोहिणी आनी तो पळय थंय सकयल पावला धडेर. आनी ती पळय गाडी आमची सकयल आसा. थंय गाडी हांवें सकयल दवरल्या आनी आमी वयर येयल्या. आनी आतां मेळ्ळ्या ती मातशी कळे कळे आसा मातशें. हे मातशें अर्दे फुल्ल्याक चड ना. सकाळीं बीन येयल्ली न्हू जाल्यार आमकां शुवर मेळ्ळेले हे कळे. आयज जर आमी सड्यार गेल्ली न्हू शुवर खंय ना खंय तरी मेळटली आशिल्ली अळमी. सो माशेक येता दिसता. आमी फाटल्या दिसांनी ती तळी पळोवपाक गेल्ली. कसली म्हणटा ती 5 पांडवाची. तेन्ना आमकां एकूय मेळना. सो आतां पळयात कितली मेळटी. ती बीन लागीं इतल्या सामकी घरा वयर रस्त्या वयर म्हटल्यार कोता येता. आनी आशिल्ली पिशवी व्हर मरे. फ्राय करपा मेळटा न्हू. पूण हात घालतना सारको पळय. ए कितली रे ही पळय. हात घालतना सारको पळय. कित्याक
हात पळय घालतना सारको याचो पुरो यो लेट्स गो. वयल्यान भायर येयली आमी आतां मेन रोडार आनी आतां ती दुसरी रोयणी पळोवन येता. हां गायज पळया हांव दुसरे रोयणी कडेन येयला हांगा पळोवपाक. काय नाही का चढाव काडटा म्हणल्यार नाका जाता हांगा. आनी हांव जेवून येयला जेवून मात बसलेले मात दुसरे हाणें फोन केलो अळमी येयल्या म्हणून. सो फाटल्या दिसांनी खाल्ली आमी अळमी जाय अशी नाशिल्ली आमकां तरी मेळ्ळी आनी पांयां कांटो लागलो काटी ओडली पांयांक. पळया गायज रान आमचे शेजारी सांगताली म्हाका की अळमी येयली आयज. सो म्हटलें हांवें आयज अमास न्हू येयली आसतली पूण हांवें हेका कांय म्हणूं नाशिल्लें. हो बेश्टोच येयल्लो खंय पळोवपाक थंय वाटेर खंय तरी गेल्लो तो. सो वाटेर खंय खूब अळमी घेवन बसले म्हणून तो बेश्टो पळोवपाक म्हणून येयल्लो काजूनी आसा जाल्यार पळोवया म्हणून. सो ही मेळ्ळी आमची सकयल काजूनी आनी घरा कडेन गेल्ली आमी सकाळीं पूण पळोवना लक्ष दिवना. पयर येयल्ली न्हू परत येवचें ना एकातली. सो ती म्हाका शेजारी सांगताली की 300 रुपयांक सुद्दां आसा म्हणून वांटो आनी फाटल्या दिसांनी 1,500 1,000 अशें मेळटाले कळ्ळें. आनी आतां खंय 300 रुपया जाल्या. आयज खूब येयल्या दिसता अळमी. घाम येयलो म्हाका सामको चडटा म्हणल्यार चडाव आनी जेवून येयला. जेवून बसलेले अयांशाक बरयले आनी हांव बसलेले मात आनी अयांश आसा घरा. आतां वयता आमी घरा वचपाक. सो गायज ह्यो पळयात आमच्यो गाडयो आनी हांगा अळमी मेळिल्ली सकयल हेतून आमच्या हितून एक रोयण आसा फाटल्या दिसांनी पयला आसतो ब्लॉग घातलेलो तो सकयल देंवोन गेलो तो येतयत ते. आनी हेतून एक मेळ्ळी वयर ते मातशें रिस्की थंय वयर चडपाक मे बी आनी आसपाक शकता बीन पूण आमी येयली सगळी धड ही. आनी हेका पळय आरे बेगीन यो पावसान काळो केला. अळम्याची पिशवी घेवन कोणाक दिवशी बीन वाटेर. आयज एकदम शॉर्टसो व्हिडिओ तुमकां आवडलो काय ना तो कमेंट करून सांगात. आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात.